लेक आसा थंय आतां लेक्स म्हणटा सर इन्क्लुडींग दॅट मिरामार लेक थंयसर ते WRDच्या अंडरान येता सगळें सो थंयसर ते नुस्तें मेल्लें आसा पळय हांवें आमच्या इंजिनियराक सांगलां वचून पळय आनी एक्झॅक्टली कितें इन्फॉर्मेशन ते काडचें पयलें ते रिपोर्ट कम करूया भाऊ आणि डॅमाचो लेवल डॅमाचो लेवल एक क्लियर सांगता डॅमाक आमचे कडेन जवळ जवळ म्हयनेभर पावपाचें उदक आसा परत परत प्रश्न विचारून डॅमाचो खूप देंवला लोकांक पॅनिकी करनाकात लोकांक पॅनिकी करनाकात उदक आमचे कडेन एक म्हयन्याचे कमीत कमी एक म्हयन्याचें उदक पंचवाडी आसा आनी अंजुना डॅमाक आसा क्लियर सांगता साळावली डॅमाक आमचे कडेन जवळ जवळ 2 म्हयन्याचें मायज उदक आसा एक लक्षात घेयात एक चडशें एक हें तयार करपाचें हें चलता इज बॅड म्हणजे म्हाजी क्लियर हें आसा 1 म्हयन्याचो स्टॉक आमचे कडेन आसा तरी आसतना समजा पावस 1 म्हयनो पडलो ना आनी कितें करपाक जर जाय आमी माय डिपार्टमेंट इज कॅपेबल ऑफ प्रोवायडींग रॉ वॉटर खंय जाय ओके सर पयर 2 दीस जाले शेतकऱ्यांनी सर दूध म्हणजे गोवा डेअरी दूध जे आसा ताची रेट वाडोवची म्हणून तांच्यांनी प्रोटेस्ट सीएमान केला तांकां उतर दिल्लें आसा रेट वाडयतले अशें म्हणून तांणी मातशें पासस घेवपाक जाय एकदां सीएमान सांगलें सीएम ते उतर मानतले आनी करतले ओके म्हणजे भाऊ आनी अंजुनाचे मिनी काश्मीर म्हणून फेमस जाला पळय ते सध्या तुमच्यानी गेल्या वर्सा बंद उडयता पळय गेले वर्ष बंद केल्ले अंजुना अंजुना डॅमाचो जो एरिया आसा थंय लोक भोंवपाक म्हणून वता तो गेले वर्स एक्चुअली तुमी बंद केलो पूण हे वर्सा पयल्यार लोक परत थंय वचपाक लागले तांकां खबर ना समजा तूं कोणी गेल्या जाल्यार नक्कीच लागता कोण गेले ते केन्ना गेले नक्कीच सगळ्या धाडून बरें हांव भैया ऑफिसराक विचारता कारण थंय सेक्युरिटी आसता आनी वचपाक नासता एक्चुअली गेले वर्स बंद केलो ती लक्षात वेज वरती एखादी गेलो जाय वेज वरती म्हणजे रस्त्याच्या दावे बाजून तो गडेर वचपाक मेळटा डॅमाचेर न्ही डॅमाचेर एंट्री मेळप ना Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.